हांव करचे प्रकार करता तो समोर फाईनली चॉप करतो ना हांव करचेशी केल्यार पण थोर करता ती कापता ती जाल्यार म्हाका कशी जावं का तुज्या निमकुचे असं जीव कडेन घेवप करवे अशी केल्यार चड फ्लेवर अब्सॉर्ब जाता फ्लेवर म्हण न्ही ते चंदा एक पळयतना लायक दिसता ते हळहळणी पान पळोवन करची पेशी नाही मला आता पळा आम्ही ऑनियन मी सगळं चॉप करतना बँक सपोर्ट केल्यारी मस्त ऑनियन घालका म्हणना थोडे ऑनियनांना चड फ्लेवर येता मिगेल अंदाज नाही रे हांव पेयावानी मिगेल सिंदप विंगड असं साधारणशी मंजेश्वर कॉपी ना चेकीनी लिला म्हाका मायन केलें पळोवन तांगेल रांदप रुची जाता तेंचे हांव कॉपी केलें कितले वर्स पूण साधारण हांव शिकिल्लें म्हाका 21 वर्सार वाडीक जाल्या त्या दीस दाखून तांगेल घर 83 तशें न्ही आमी वता येता अशें न्ही आज्यान बरें तेच जालें बट फूड दुखून कॅबेज आनी सकट अशीच की विंगड अशींच मिगेल आम्मांची की थोर आम्मा अशी इतली करता तांगेलें आख्ख बटाट घाल शिवाय करना हांव बटाट आनी पियाव घाल शिवाय कॅबेज उपकारी करना केलो जण खाली कॅबेज आनी पियाव घालता हें अशी सपूर सीर केल्यार तें हें लायक जाता कशें जालें सपूर करूंक शीर कोरका शीर म्हळ्यार पळय अशी सान सान दिग पीस केल्यार हें सुलभ जाता सपूर करचें साईज जावं का ना दाखयता कुक करो केलाय कुक करो केलाय 15 मिनिट भितर जाता शिजून इतलें शीर केल्यार आतां शीर म्हणचें सपूर सपूर कुडके तें आड्डायन चिंतन आमगेन साईज येता पुरा करता न्हू मटन आमी वतना त्या सगळं आमी खायनात न्हू मात्र शिकू का वर्ड वाचून कशी करची म्हणून कळनाशी ऑफ कर एक पियाव घेवन ये पियाव दाखव बटाट दाखव बटाटो स्टार्ट फिलिंग धुका माती उचाक म्हणजे धुवची मस्त आसा कंप्यूटर ಅಲ್ಲಿ ಹಾಕುದಾಗಲ್ಕ ಹಂಗಲ್ಕ
त्याची घाणी होते त्याची अशी बिल्लरी. कॅबेज आहे घाणीच ना, इंग्लिश व्हेजिटेबल्स ते होता कुठं उदा घालता आणि मीठ घालता. पण ना सीधा घालून जात ना, एक पण तो कॅबेज घाली, एक पण दूध घाली, एक पण मीठ घाली, काय ना आता पिया निम्मे मेथड असं सगळं ಬರ್ಲಿ ಮೊನ್ನೆ ಅದಾದ್ರೆ ಮಾಯಸ ಹೇಳ್ತಾಳೆ ಅದು ವಿಶೇಷ ನೀನ್ ಮಾಡುದು ನಮ್ಮ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಲಾಯಕ್ ಆಗ್ತದೆ ಅಂತ. ನನ್ನದೊಂದು ಬೇರೆ ನಮ್ಮನೆ, ನಾನು ನನ್ನಷ್ಟಕ್ಕೆ ಎಲ್ಲ ಮಾಡುದು. ಎಂತ ಮಾಡ್ಲಿಕ್ಕಿಲ್ಲ, ಒಮ್ಮೆ ಇದು ಸುಟ್ಟಾದ ಮೇಲೆ ನೀರಿನಲ್ಲಿ ಹಾಕಿ ಅದರ ಎಲೆಯಲ್ಲಿ ತೆಗೆಯುವುದು ಹೇಗೆ, ಸುಟ್ಟದೆಲ್ಲ ತೆಗೆಯುವುದು ಹೇಗೆ ಅದೆಲ್ಲ ತೋರಿಸಿದ್ದಾನೆ. ಮತ್ತೆ ಮೆಣಸು, ಹಿಂಗು, ಉಪ್ಪು, ಹುಳಿ, ತೆಂಗಿನಕಾಯಿ, ಕಡೆಗೆಲ್ಲ ಅದು ಗಿಮ್ಚಿ ಆದ ಮೇಲೆ ತೆಂಗಿನ ಎಣ್ಣೆ ಒಂದು ಸ್ವಲ್ಪ ಮೇಲಿನಿಂದ ಹಾಕೋದು, ಖಾಲಿ ತೆಂಗಿನ ಎಣ್ಣೆ, ಒಗ್ಗರಣೆ ಇಲ್ಲ, ಖಾಲಿ ಗುದ್ದುದು, ಅದರಲ್ಲಿ ಗಿಮ್ಚುದು, ಮತ್ತು ಇದು ಹಾಕೋದು ಸಾಮಾನೆಲ್ಲ. ಈ ಸಾಮಾನಂತ ಏನಿಲ್ಲ, ತೆಂಗಿನ ಎಣ್ಣೆ, ತೆಂಗಿನ ತುರಿ, ಹಸಿಮೆಣಸು, ಹಿಂಗು, ಸಣ್ಣ ಹುಳಿ, ತುಂಬ ಹುಳಿ ಹಾಕಿದರೆ ಹುಳಿ ಆಗ್ತದೆ, ಸಣ್ಣ ಹುಳಿ. ಗೊಜ್ಜೆಲ್ಲ ಮಾಡ್ತೇವಲ್ಲ, ಯಾವುದಾದ್ರೂ ಒಂದು ಗೊಜ್ಜು ಮಾಡುತ್ತೇವಲ್ಲ ಹಾಗೆ. ಮೊನ್ನೆ ಬೆಂಡೆ ಗೊಜ್ಜೆಲ್ಲ ಆಯ್ಕಾಯ್ತಾನ ಜಯಂತಿ, ಇವನಿಗೆ ಅದು ವಿಡಿಯೋ ಮಾಡ್ಬೋದು. ಬೆಂಡೆ ಗೊಜ್ಜು ಮಾಡುವವರು ಕಡಿಮೆ ಅಲ್ಲ, ಮೊಸರಿದ್ದು. ಮೊಸರು ಸ್ವಲ್ಪ ನಂದು ಹುಳಿ ಆಗಿತ್ತು, ಹುಳಿ ಅಷ್ಟು ಹುಳಿ ಆಗಬಾರ್ದು, ಒಳ್ಳೇದಾಗ್ತದೆ ಅಲ್ನವ. ಕೈ ತುರಿ आणि पण ग्राब आणि ते काढता. हातान कशी करू येत रे हे. आता हांगाला हे सुलभ जाऊच्या सीधा काय लिंगाला येत ना आता. ओके ऑन केलं गावून घेता त्याला दाखवाय नाही तुका नाही कसं लाग पण कशी झालं कशी येते पिशी झालं त्याला समजा आहे ना धका. मिरसांग 3 फर्स्ट ऑनियन आणि कलर लायक ना कशाची केलं लागतं. मीठ यायचं उदा करायचं सुलभ घालतो आता वापस मीठ घाली उदा घाली काय काम ना घालचे थोडी कधी मीठ घालते उदा घालचे त्याच्याकडे आता काय ना पुरावा करते नाही घालते सुलभ बघी जात. चालतं मग शिजला की ना मी प्रयत्न तू व्हिडिओ ना आणि कडे
ಇದೆ ಬಾಯ್ದು ನಾನು ಮೀಟನಿ ಬರುತ್ತೆ ಕ್ಯಾನ್ಸರ್ ಕಳ್ಕೊಂಬುನ್ನಾರೆ कळलं कसं मला ऑथेंटिक पडा किचन आकाश सत्ता तशीची वय समोसा ना हाऊ मच मोर टाइम 10 मिनिट झाले तर वय 10 मिनिट्स आणि 5 मिनिट जाऊ का मस्त म्हणणे तिला कसं येईल हा जंगल पडते शेंगीचं फुलं होतं शेतीची तर सांगेल त्याचे आता वापस टाका तरी थोड्या वेळ ओपन सोड का आता उद्या पुरा आठवू का काही जाऊ का कशी घालला रे सॉफ्ट जातात तू बंद करून जो ऑफ केलं रे ते सॉफ्टनेस ना अशी असते शिजून हे इतली वेळ तू 1-2-4 मिनिट अशी ओपन सोडलं रे ते मऊ जात बापू मला सांगितले मागेल नाही इकडे वैते ओपन त्यांना उपकरे तू ओपन सोडू का म्हटलं त्यांनी खावचं जाय ना तशी देखून हे ओपन सोडची एक मेथड सांग मग आणि आता ऑफ टेस्ट करून जात रे ऑड करताना ऑफ करता पण शब्द पडेल कळलं नव्हतं का उदाहरण तीच शब्द काय उदाहरण ड्राय करेक्ट okay that sound should come that is the done म्हणून करचे कडे वापस अशी दांकूचे 1-5 मिनिटांनी खावचे सुटचे ते समजत संतून ओके बाप मग व्हॉट आर युअर व्ह्यूज आता तू आता कॅबेज उपकर केलं ताजे कसा विषय सांगता कसं ना सुलभ एकरान दे जाऊ का जाल्यार गेस्ट नागेल तर ना कॅबेज उपकर केलं लायक करून जेव येतं दाळीताय घालणं मग टाइम टू टेस्ट yes the cabbage upkari I'll take a little bit पटोळ्यान तू काढते चंद नाही रे it's good, it's very good. It's a little salty and it's like properly cooked, so it's a very nice dish. It goes really well with Dalitoy. So I hope you like the video and this is Bapuma hi Mutsan. Hi. So thanks a lot for watching the video. I hope you liked it. So cheers.